सगळी उभी राहूया. सुरुवातेक गीत गाऊया. A2 पेज नंबर 1. आमच्या बापा सोगावेल्या तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एकाच मना एकाच काळजान तुझी मुखार लावली येता एकाच मना एकाच काळजान तुझी मुखार लावली येता तुका बोलून मोमान करून तुझ्या काळजात सोदोस दिवच्या एकाच मना एकाच काळजान तुझी मुखार लावली येता एकाच मना एकाच काळजान तुझी मुखार लावली येता तुझी उतर आशिवून आयकून जिवीत आमचे सारखे बदलू एकाच मना एकाच काळजान तुझी मुखार लावली येता एकाच मना एकाच काळजान तुझी मुखार लावली येता. सोमेस्तांक तुमकां आयचो दीस बरो भाग्यवंतान तुमचे मजतीन बरो वचूं म्हूण मागता. ह्या आयच्या मिसांत मागुया शाबस्त्यांव आनी रमिला करवाल्यो जे खातीर मागतना मागुया नताली मरिया नतालिना वाज तांच्या भुरग्यां खातीर. तशेंच आपलो जल्माचो दीस पाळटा सरान आनी सिमियोन फेर्रांव ह्या भुरग्यां खातीर. तशेंच रॉशलनाचोय बर्थडे मागुया. तशेंच संजियागो रोद्रिगीस हे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर मागुया. जायत्यांनी आपणे खातीर मागूंक लायलां. इतलो आपूण बरो जाल्ल्या खातीर पिडेंतलो हे कोविड-19 दिन वाचता भायल्या देशांत आसा. तशेंच आनीकूय थोड्यांनी आपले भलायके खातीर मागूंक लायलां. थोड्यांनी आपले सिर्विसे खातीर तांच्या आवय बापायन आपले तुवेचे सिर्विसे खातीर भायल्या देशांत आसात वो पुताचे. आनी हेरांनी आपले सिर्विसेचें आजून जावंक ना मागूंक लायलां. आनीक एकलो भायल्या देशांत आसा ताची कोर्ट केस आसा ती बरे भशेन तुटोवंक आनी ताची कितें पासपोर्ट आनी कितें आसा ती जाग्यार पडूंक मागूंक लायता. तांची हेर सगल्यांची मागणी एक करून मिसाची भेट आमी सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. बोगाळ भाव भयणीनो, आयज मंगळार साद्या काळांतलो 25वो सुमार आनी आयज हे मिसाचे भेटेंतल्यान ही मिसाची भेट नव्यान आमी भेटयताना देव आमचे लागीं उलयतलो. हें देवाचें उतर आयचें कालचें न्हय. शेकडे जाले 1000 वर्सां जालीं. तें आसा तशें आसा. तें बदलोंक ना. ताचे वयली एक थिकली ना जावंक ना. आनी आमकां तें आजून मार्गदर्शन करीत आसा. आनी आयजूय देवाचें उतर देवाच्या उतराची गंभीरताय महत्व कितें तें जेजूस आमकां सांगता. आयकूंक आनी जिविताक लावूंक आमकां उलो करता. होच जेजूचो उलो कानार घेवन आमी ताच्या कुटुंबाचे वांगडी कशे पवित्र सभेचे वांगडी कशे आमी जियोंक ह्या मिसांतल्यान मागुया. आनी आमच्या जिवितांत जायते फावट हें जिवें उतर आमच्या हातांत आसा, आमच्या घरांत आसा, आमी आयकता जायते फावट तें आमी जिविताक लावूंक
चुकल्या हाचें बोगसोणें मागुया. जेजू तुजें उतर आयकूंक वाचूंक नियाळूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडूंक आमी हाडूंक ना हाचें आमी बोगसोणें मागता. सोमयाक आकलूत कोर, सोमयाक आकलूत कोर, क्रिस्ताक आकलूत कोर, क्रिस्ताक आकलूत कोर, सोमयाक आकलूत कोर. सोमयाक आकलूत कोर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थया देवा आमच्या बापा, पवित्र सुमूर्तीचे सगळे कायदे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. मोन्यांच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराच्या हातान राजाचें कालीस व्हांवत्या उदका सारकें. आपणाक जाय ते वाटेन तो तें वळटा. मनशाक आपणाची चाल नीट दिसत, तरी काळजाचो ताव घेता तो सर्वेस्पर. शिगुणी आनी नितीचें जिवीत योजना परस सर्वेस्पराक अदीक मानता. मिंजाशीचे दोळे, गोरविश्ट कालीस, कोड्यांची दिवटी हें सगळें पातळ. मेहनत घेवन वावर करपाच्यो येवजण्यो सगळ्यो फळां बरी. उतरावळ्यान वावरतल्याचो सगळो वावर निर्फळ. फुटकिरी जिबेन ग्रेसकाय पुजावची म्हणल्यार मोरना फाटल्यान धांवतल्याचें उबतें पोलकेपण. कोट्या मनशाचो आत्मो वायट आशेता. तो पेल्याक दोयाल दोळ्यांनी पळयना. मस्कोऱ्यो करपाचेर कास पडटा तेन्ना साद्या मनशांक जानवाय मेळटा. जाणार मनीस शिकवण घेता तेन्ना ताची जाणवाय वाडटा. तो प्रमाणीक तो कोट्याचें घर सोत्रायेन पळयता आनी कोट्यांक तो निसणटणाक पावयता. जो दुबळ्यांच्या उल्याक कान बेरे करता तो आपुणूय उलो करतलो आनी ताचें कोण आयकोचो ना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी. तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. सगळीं एकदां म्हणुया. तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. नितोल निर्मोल जिविताची सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटा ती. करेंत सुकेस. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय आनी तुजी ओचोऱ्यां मनाक गळोवन नियाळटलो. जबाब. तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. विश्वासीपणाची वाट हांवें वेंचून काडल्या. तुज्याच निवाड्यांक आशेता म्हजें कालीस. तुजी सुमूट सांबाळूंक म्हाका शिकय आनी सगळ्या काळजान हांव ती पाळटलों. जबाब. तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर. ताचेरीच आसा म्हजें संतोश. तुजी सुमूट विस्वासीपणान सांबाळटलो. सदांकाळ नितीकाली. जबाब. तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. उद्गार. उद्गार गावया. B8 पयलो आनी दुसरो श्लोक. Sorvespora, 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 soiso. Sorvespora, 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 soiso.
जेजू बापाचे उतर तूं ताच्या मोगाची खबर सांग जेजू कालोखांत तूं स्वार्थ आमकां बापाशी पावोंक घे सर्वेस्परा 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 Jesu सर्वेस्परा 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 Jesu सर्वेश्वर तुमचे सोबी असो तुमची सोबी आसूं लोकाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी ताची भाव भयण पावून सोल्ली लोकांची खेट आसली देखून जेजू सरशी येवंक तांकां लागीं जायनासली कोणे तरी जेजूक सांगलें तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर रावल्यान तुका पळोवंक सोदतात पूण जेजून जाप दिवन म्हळें देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीच म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता बगाड भाव भयणीनो लिओ टॉल्स्टॉय हो संवसारांतलो एक व्हड नांव असतो बरोवपी रायटर वर्ल्ड लिटरेचर हातूंत ताचो आस्पाव जाला संवसारीक साहित्यान व्हडल्या तोला मोलाचें ताचें बरोवप व्हडलो साहित्यकार लिटररी पर्सन बरोवपी आनी तसोच व्हडल्यांतलो व्हडलो एक चिंतपी थिंकर फिलॉसॉफर रशिया ह्या देशांतलो व्हडल्या गिरेस्त कुटुंबान जल्मलो ताची आवय बापूय ल्हानूच आसतना तो 4 वर्सांचो सुमार जालो तेन्ना दोगांय सोंपलीं आनी सगळी तांची आस्पोत स्टेट ताका गेली हें तांचें बेसूत प्रॉपर्टीज आसलेली 16,000 एकर्स 16,000 एकर्स जमीन तांची सगळो वाठार ताची येणावळ वर्सावळीची त्या काळार 18व्या शेंकड्यांतलो तो 60,000 पाउंड्स इनकम त्या बाटाचो रेंट आनी ताचें गोर म्हळ्यार एक व्हडलो राजवाडो कसो ताच्या गोरांत 30 ते 35 जाण चाकोर मानाय आसले येदो व्हडलो व्हडलो भाटकार ताचें गोरूच म्हळ्यार एक युनिवर्सिटी कशी येदें व्हडलें येदे गिरेस्तकायेचो आस्पोतीचो तो दोनी जालो मायपाच्या मरणा फाटीं मावशेन कोणें ताका वयर काडलो पडयलो आनी सगळी गिरेस्तकाय जाली म्हणटकूच सगळें मस्ती जिवीत जशें गिरेस्त आवय बापायचे भुरगे सगळें मस्ती जिवीत जियेतात तसलें तो तरणाटो कसो वाडटा वाडटा जियोंक लागलो देव ना धर्म ना कांय ना कांय ना ऑर्थोडॉक्स ग्रीक ऑर्थोडॉक्स कुटुंबांतलो पूण माय पाय सोंपतोच सगळें ताचें गेलें ल्हानूच आसतना आनी वाडेस कसो तो जालो 23 वर्सांचे पिरायेर पावलो ताचो भाव निकोलाय नांवाचो एक आसलो तो सैन्यांत आर्मीन फौजीदार कसो आसलो फौजेन जॉयंट जाल्लो आनी थंय वावुरतालो एका दिसा तो घरा आयिल्लो हॉलिडेयांक आनी तो म्हणूंक लागलो हांवूय येता तुजे बरोबर थोडे दीस हॉलिडेक मॉस्को हांगासर
ताजें घर वाट गांवच्या गांवांत विलेज. आनी ताच्या भावान ताका म्हळें यो मुदांस जातलो थोडे दीस 10-15 दीस. आनी थंय वयतच ताका उमेद जाली ताणें जॉयंट जावपाक हे फौजेन. आनी तोय जॉयंट जालो. आनी थंयसर फौजेन भितर सुद्दां सगळे 20 ताका लागले. गॅमलींग घेवपाचे, सोरो हेर सगळे नाका जाल्ले, सगळे तरेचे 20 ताका लागले वायसीस. आनी गॅमलींग खेळोन पयशेय सगळे जोड तो वगडावंक लागलो. इतली वगडायली तो रीण काडचें पडलें आनी तें फारीक करपाक ताजे इस्टेटींतलें तें घर विकचें पडलें. इतलो दळटीरो कसो जालो, बेजारूय तो जालो. सोडूंक सोदता हे 20 पूण सुटना. आनी थंयसरूच तो बरोवपाक ताणें सुरवात केली, काणयो धाकट्यो. आनी ताचे बरोबरचे फौजेंतले मनीस ताका एप्रिशिएट करून अरे काय बरें बरयताय मरे तूं व्हडलो बरोवपी. आनी तो सगळ्यांक त्यो लायक जावंक लागल्यो, पत्रांचेर घालूंक लागलो, छापूंक लागलो. सगळे लोकांक त्यो लायक जाल्यो, आवडटाल्यो. आनी पत्रकारूय ताका एडिटर आसात ते ताचे लागीं काणयो बरोवन घेताले. ल्हान ल्हान काणयो बरयतालो. तातूंतल्यान सुरवात जाली. 5 वर्सां भर फौजेन ताणें काम केलें. आनी तें झुजाचें जिवीत पळोवन ताका तें मानलें ना. तो 5 वर्सांनी भायर सरलो. हें झुजां करप म्हळ्यार मिलिटरींत रावन हें कितल्या जाणांचो जीव वयता, कितले जाण घायाळ जातात, कोणाचे गांवाचे गांव पिड्ड्यार जातात, नश्ट जातात. हें ताका बरें लागूंक ना. आनी घरा येवन ताणें बरोवपाचो गूण आपलो चालूच दवरलो. ताणें व्हडल्यांतली व्हडली एक नॉवल काणी बरयली, नॉवल बरयलो. त्या नॉवलाचें नांव आजून तें फामाद आसा, वॉर अँड पीस म्हूण. राशियन भाशेन बरयल्लें, वोयला ई मीर म्हूण. राशियन भाशेन म्हळ्यार वॉर अँड पीस, झूज आनी थंडाय. आनी हें ताचें पुस्तक इतलें फामाद जालें आनी लोक राशियेचो म्हणूंक लागलो तूं आमच्या गांवांत जल्म म्हळ्यार एक संवसारांतलो व्हडल्यांतलो व्हडलो, संवसारांत आजून असलो बरोवपी जावंक ना. फामाद जालो. आनी आपली दुसऱ्यो काणयो बरोवपाच्यो ल्हान व्हड चालूच दवरल्यो. वॉर अँड पीस ताची हें नॉवल आज गाजलें आनी आजून तें गाजलेलेंच कशें आसा. ताचे उपरांत आनीक एक ताणें नॉवल बरयलें, व्हडलें नॉवल काणी आना कारेनिना नांवाची. तातूंतय तो बरोच लौकीक जालो आनी आजून तें लौकीकूच कशें आसा. आनी भाशेन जायतीं पुस्तकां तो बरयत रावलो. पत्रांचेर बरोवपाक धाडूंक लागलो आनी कितें. ताका बरोच नांव मेवलें, नामना मेळ्ळी. लोक ताका माथ्यार घेवन नाचूंक लागले. 50 वर्सांचे पिरायेर तो पावलो आनी ताका एक दीस दिसून आयलें हें हांव इतलें कोत्तां, इतलो बरयतां तें कित्या खातीर. बेश्टेंच लोकांची मनां रिजोवपाक, बेश्टो लोकांक एंटरटेन करपाक, इतलेंच ह्याच खातीर हांव जियेतां कित्याक, कितें जिविताचो अर्थ. हे ताच्या मनान प्रश्न येवपाक लागले. जिवीत म्हळ्यार कितें. 50 वर्सां ताका जायत आयिल्लीं आनी ताची दोंपरांय दुखतालीं, दांत पडोन सगळे जळलेले, बोचरो जाल्लो. ताका मरण आपणाक लागीं येता अशें दिसूंक लागलें. आनी जिविताचो अर्थ तो सोदूंक लागलो, खंय मेळटलो जिविताचो अर्थ. आनी ताणें चिंतलें जिविताचो अर्थ, जिवीत म्हळ्यार कितें, मिनींग ऑफ लायफ मेळटलें जाल्यार पयलीं सायन्स पळोवची पडली. सायन्सीची सगळीं पुस्तकां व्हडलीं व्हडलीं ताणें हाडलीं आनी आपलें रूम घर भरलें सायन्सीची पुस्तकां हाडून, विज्ञानाची, कॅमेस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी सगळें. आनी पदार्थशास्त्र, फिजिक्स ह्या पुस्तकांनी ताका एक जाप कशी मेळ्ळी ताच्या प्रश्नांक, मिनींग ऑफ लायफ. ते म्हळ्यार ह्या संवसारांत जें जें कितें आसा ताचे भितर एक ऊब आसा, वॉर्मथ. आनी जितले दीस वयता, वर्सां वयता वयता ती ऊब त्या वस्तूंतली व त्या मनशांतली उणी जायत वयता आनी शेवटी 0 डिग्रीचेर पावले म्हणटकूच तें ना जाता. म्हळ्यार फायनली मरण. ताका तें बरें लागलें. इतल्याच खातीर जेवप, खावप, पिवप, मजा करप आनी मरप ह्याच खातीर संवसारांत हांव आयलां ना. आनी कितें तरी आसतलें म्हूण चिंतून ताणें फिलॉसॉफी
हातूंतले फिलॉसॉफीन सोदपाक वावुरलो जिविताचो अर्थ. व्हडल्या व्हडल्या फिलॉसॉफरांची पुस्तकां हाडलीं, परत ताणें आपलो रूम भरलो, दोंगर जालो पुस्तकांचो, सायन्सीचो एका वद्दान आनी हो फिलॉसॉफीचो. सोक्रेटीस, प्लेटो, कांट, एरिस्टॉटल, हेगल, स्पिनोजा, शॉपेनहॉवर, हे व्हडले व्हडले फिलॉसॉफरांची सगळी फिलॉसॉफी धवळून काडली आनी निमाणें ताच्या हाताक कांय लागलें ना. तोच जबाब सगळें शुन्यांत एक जाता. वी गो बॅक टू नथिंगनेस. जशें मार्टिन हायडेगर व्हडलो फिलॉसॉफर म्हणटा, वी हॅव कम फ्रॉम नथिंगनेस अँड वी वील रिटर्न टू द सेम नथिंगनेस. शुन्यांत, झिरो. कांय ना जिविताक अर्थ. फिलॉसॉफीनूय ताका जाप मेळ्ळी ना. आनी मागीर ताणें चिंतलें, फिलॉसॉफीन जाबाप ना जिविताचो आनी सायन्सीनूय ना. जिविताचो जाबाप जिवितानूच सोदूंक जाय. तो खंय सोदतलो? साद्या मनशांक पळोवन तो मेळटलो. व्हडल्या व्हडल्या जाणार मनशांक तो मेळचो ना. साद्या मनशांक तो पळोवंक लागलो आनी ताच्या काळार जाय ती दुर्बळकाय रशिया देशांत आसली. सादो लोक दिसपट्टो वावर करतालो, खोऱ्याचें काम करतालो. तांकां तांचें जिवीत पळोवंक लागलो. ते इतले कश्ट करताले, दुबळे, तरूय पूण जियोवपाची तांकां इच्छा आसा, आशा आसा. कित्याक लागून? देवाचेर तांचो भावार्थ आसा देखून. ह्या भावार्थाक लागून तांकां तें जिवीत जियोवचें कशें दिसता. मरण आयल्यार लेगून तांचेर वो पिडा आयल्यारूय जियोंक कशें सोदतात ते. पूण हांव इतलें आसोन, येदी स्टेट हें आसोन निराश. म्हणटकूच सगळें जिविताचो अर्थ हातून ना. सायन्सीन तो मेळो ना, फिलॉसॉफीन तो मेळो ना. तो फकत अध्यात्मिकान मेळटलो, स्पिरिच्युअलिटी. आनी त्याचेर ताचो थीर विश्वास बसलो. ह्यो वस्तू सायन्स, फिलॉसॉफी आमकां जिविताक मार्गदर्शन दिवंक शकचे ना. फकत अध्यात्म, स्पिरिच्युअलिटी. आनी तें जाणा जावपाक, देवाची ओळख घेवपाक ताच्या हाताक लागलें तें हें नवो करार, न्यू टेस्टमेंट. हो ताच्या हाताक लागतोच ताका खरी दिशा मेळ्ळी. तो ह्या बायबलाच्या मोगान पडलो. 5 स्वर मातेवाचो पयलें शुभ वर्तमान. 5 स्वर जेजूची शिकवण, दोंगरा वयलो प्रसंग, सर्मन ऑन दी माउंट. खोशे मनान गरीब ती सुभागी, सुर्गेचें राज तांचें. निती खातीर सोंसतात, बुकेतात, शांती करतात. ही शिकवण इतली ताका मानवली. तो आयताराच्या आयतारा मिसाक वचूंक लागलो. देवा वयलो भावार्थ जागो जालो. देव आसात म्हूण नोकळो आसलो. आनी ताका शिकयलें ह्या पुस्तकान नवो करार. मिसाक वचूंक लागलो आयताराच्या आयतारा. सांजेर सकाळीं मागणें करूंक लागलो. बुधवार शुक्रार उपास करूंक लागलो. जायत्या व्हडल्या व्हडल्या धर्मीक मनशांची पुस्तकां ताणें घरांत हाडलीं आनी वाचूंक लागलो. व्हडलो अभ्यास, 10 वर्सां भर ताणें अभ्यास केलो. रिलिजियस बुक्स, व्हडले व्हडले बरोवपी, डॉन काल्मे, न्यूज, ग्रीसबाग हांची व्हडल्या व्हडल्या मनशांची 10 वर्सां ताणें अभ्यास केलो. बायबल हें तें आनी धर्माचेरूय वयर धर्मीक पुस्तकांय ताणें बरयलीं. ती म्हळ्यार कन्फेशन म्हूण सांत आगुस्तिना भाशेन, युनियन एंड ट्रान्सलेशन ऑफ 4 गॉस्पल्स, वॉट आय बिलीव, कितें हांव सत मानतां, द क्रिश्चियन टिचिंग्स, असलीं सावार पुस्तकां ताणें बरयलीं. आनी हीं पुस्तकां बरोवन हें बायबल जिविताक घालपाक तो वावुरलो. खोशे मनान गरीब ते सुभागी. आनी इतली स्टेट आसा ती पळोवन आपणा लागीं 16,000 एकर आनी हांव एकलो ती सांबाळटा, हें सारकें न्हय. ताणें आपले बायलेक सांगलें, सोनिया ताचे बायलेचें नांव, ताका सांगलें आमी इतली स्टेट आमकां दर्या नाका प्रॉपर्टी, आमकां 2-3 एकर पुरो.
उरलेले आमी दान धर्म करुया, चॅरिटी करुया. आनी तेन्ना ताची बायल ती आयकना जाली. ते म्हणूंक लागले ना हें आमकां जाय, आमचीं भुरगीं आसात. म्हणूंक लागलो भुरग्यांची भुरगीं पळयतलीं ती आपलें जोडटलीं, ती प्रॉपर्टी आमची न्हय वडिलांची आनी कोणाची. आमी बरें काम कितें करुया, हें आमकां धरप सोबना. आनी ताची बायल आयकोच ना जातोच तो म्हणूंक लागलो तशें जालें, तुकांच दवर ती, म्हाका हांव 3 एकर जमीन म्हाका दवरता आनी थंयसर तो वावर करून आनी बरो पळय चालू दवरून. 82 वर्सां पिरायेर हो मनीस सोंपलो. 50 वर्सांचे पिरायेर जिविताक विठेल्लो, जिवीत नाका कशें ताका दिसलेलें, वाजेल्लो, पिरंगतालो, दुखी खोती जाल्लो. ह्या बायबलान, ह्या देवाच्या उतरान ताका बोरवांसो दिलो जियोपाचो. 32 वर्सां एक्स्ट्रा दिली. बोंचरो जाल्लो 50 वर्सांचेच पिरायेर. दोंपरां दुखतालीं, जायते आनी बरोवप ताणें केलें. धर्मीक जावं येत, धर्मीक पुस्तक बरोवप ताचें व्हडलें फामाद जावंक ना जायत. पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे ताचें बसनासलें, पूण ताणें ती बरयली आपलो अनुभव कसो. आनी आजून जायते म्हणटात क्रिश्चियन टिचिंग्स, एक बरें ताचें पुस्तक. बोगाळ भाव न्हू, हो येदो व्हडलो जाणार शाणो मनीस 18व्या शेंकड्यांतलो लिओ टॉल्स्टॉय जिवितान निराशी जाल्लो, वाट सोदतालो, अर्थ सोदतालो जिविताचो. ताका अर्थ ह्या पवित्र पुस्तकानूच ताका दिलो. आनी पवित्र पुस्तकाच प्रमाणे अनुभव घेतल्या उपरांत ताचेच भाशेन जियोंक, हें देवाचें उतर जिवितान घालपाक तो वावुरलो. आनी आपले बायलेकूय सांगूंक लागलो हे भाशेन आमी चलूंक. आपलें जिवीत दुसरेच भाशेन, जिविताक दुसरीच दिशा दिली. बगाळ भावबणी न्हू, हें देवाचें उतर म्हणटात तें बेश्टें उतर न्हय. आमकां भागवत पावलो आमकां 15व्या वेसोरान सांगता, पवित्र पुस्तकां, होली स्क्रिप्चर्स आमकां धीर बळ आनी बुजवण दितात. त्या वरवीं आमचो बोरवांसो घोट जावच्या खातीर आदीं बरयलेलें आसा तितलेंय आमकां शिकवण दिवच्या पासत बरयलां. आमचो बोरवांसो घोट करच्या खातीर. ह्याय मनशाचो लिओ टॉल्स्टॉय बोरवांसो नासलो, सोडलोलो. जिवीत ओडणी दिसतालें, कितेंच ताका आवडनासलें. येदो व्हडलो मनीस जाल्लो. ताका धीरबळ दिलें पवित्र पुस्तकां, बायबलान. आनी हो बायबल म्हणटात तो कितें? हो बायबल म्हणटात तो बेश्टें पुस्तक न्हय. आमकां सांत पावलोस तिमोथाक बरोवन दुसरे चिटीन तिमोथाक बरोवन म्हणटा, देवाचे सुचोवणेन बरयलेलें पुस्तक शिकवण दिवंक, चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक, तांकां न्याय नितीन वाडोवंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसल्याय बऱ्या कामांक पुरतो जावंक पावता. काय बरी उतरां देवाचे सुचोवणेन बरयल्लेले. 1000 वर्सां जालीं ह्या पवित्र पुस्तकाक. तें तोंडान सिगरेट धरून, मेजार बाटली धरून सोऱ्याची, तें बरोवंक ना. जायते जाण व्हडले व्हडले बरोवपी जाले ते चडशे असले. तोंडान सिगरेट हो चिरूट, स्फूर्ती मेळपाक, वो बाटली सोऱ्याची कॉप. आमकां जायत्यांच्यो खबरो आसतल्यो असल्यांच्यो, तें ना जाल्यार तांच्यान बरोवंक जायना, पेन चलना. ते भाशेन देवाचें उतर हें बरोवंक ना. देवाचे स्फूर्तेन बरयलां, देवाच्या मनशांनी बरयलां, अनुभव आसलेल्या, देवाचो खोल अनुभव आसलेल्या मनशांनी बरयलां, भाग्यवंत मनशांनी बरयलां. आपले स्फूर्तेन न्हय, देवाचे सुचोवणेन, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान, इन्स्पिरेशन ऑफ द होली स्पिरीट, इन्स्पिरेशन ऑफ गॉड. बेश्टें बरोवंक ना तें कोणें चालत्या तुटी फुटी मनशान. त्याच खातीर आयज 1000 वर्सां जालीं हें उतर आजून जिवें आसा. हे उतराचेर आयज कितल्यो कॉमेंट्रीज आसात. लाखांनी दुडू तांकां पडटा एकूच कॉमेंट्री घेवपाक ह्या पवित्र पुस्तकाचेर. हें सादें पुस्तक न्हय. ह्या पुस्तकान पवित्र पुस्तक म्हणटात तें होली बायबल. तातूंत जायती शिकवण आसा, जायतो तातूंत एक आस्पाव आसा, एक लिटरेचर कशें तें साहित्य. तातूंत घडण्यो आसात, हिस्ट्री, इतिहास आसा, गायनां आसात, स्तोत्रां आसात,
विलापाची उतरां आसात, झुजां आसात आनी गेर जायतीं सगळें आसा. आनी हें देवाचें उतर म्हळ्यार एक बांय कशी. आमी जाणाव बांय कितलेंय उदक काडलें पत्तें आसा तितलेंच उदक येता, बांय आटना. जितलें उदक काडटा तितलें उदक दुसऱ्या दिसा भरोन रावता, तें सोंपना. ते भाशेन देवाचें उतर कितलीय जाणवाय घेवंक तें सोंपना. हें देवाचें उतर फाटलीं 2000 मायज वर्सां जालीं चालूच आसा. कितल्यो कॉमेंट्रीज, कितले बूक, कितले सेर्मांव चालूच आसा. हेंच तें सांत पावलो म्हणटा, हेब्रेवांक बरोवपी म्हणटा 2 धारेची तलवार कशी. ती जिवे आनी सुडसुडीत. It helps us to redirect our journey towards the path that will lead us to God. आमचें पावलां चुकल्यान जाल्यार नीट मार्ग तें आमकां दाखयता. सांत आगुस्तीन वांकड्या मार्गार आसलेलो, आख्खें जिवीत खटेपणान चलतालें. सांत आमरोस सांगोन ताच्या कानार देवाचें उतर घातलें आनी शेवटी देवाच्या उतराची ताका उरपा कशी जाली आनी ताणें देवाचें पुस्तक एट रँडम म्हणटा ते भाशेन उगडलें. 13वो आवेसूर 12वी ओळ आनी 13वी ओळ ताका पयलींच नदरेक ताचे पडली. ती म्हळ्यार रात सरत आयली, दीस लागीं पावलो, देखून काळोखाच्यो कोरण्यो सोडुया आनी झुजाचीं हातयारां घेवन उजवाडाच्यो कोरण्यो करुया. दिसा उजवाडा चलूंक जाय तशें माणसुकेन आमी जियोया. मौज पिवप, जेवप आनी धुमशाण नाका, मोस्तेपण आनी पांपरेलपण नाका, झगडीं आनी नाटकां येवं नाका. दीस सरत आयलो, काळोख रात सरत आयली, दीस लागीं पावलो. म्हळ्यार काळोखाच्यो कोरण्यो आतां सोड, हें खोटें जिवीत तुजें सोड. ही एक ओळ ताका पुरो जाली. आमचो गोंयचो सायपाकूय कसलीच कित्याक उपकारत ही सगळी मजा करून व्हडलीं व्हडलीं टायटलां घेवन लिओ टॉल्स्टॉयाक दिसलें ते भाशेन हें सगळें रितें हें ताका कळून आयलें. हें जावन आसा देवाच्या उतराची शक्ती आनी पदवी. आनी ह्याच्या शुभ वर्तमानानूय आमकां तेंच सांगता. जेजूक एक रेखाद येता, थंय सेर्मांव सांगता, थंय जर तुजी माय पाय, तुजी आवय आनी भाव भयण तुजी आयल्यान. आनी जेजू म्हणटा कोण ती आवय बाप आनी भाव भयण? सगळीं जाण उतर आयकतात तितलीं. दे बिलोंग टू मी, दे बिलोंग टू माय फॅमिली. जी उतर आयकतात आनी पाळटात तितलीं. दे पूट इन टू प्रॅक्टीस. आयकप इजी आनी हेंच करूंक आयज आमकां उलो करता. आमी देवाच्या जेजूच्या पंगडांतले जातले जाल्यार ह्या देवाच्या उतराक आमी मान दिवंक गरज. ते फकत आयकोन न्हय, आयज जायते जाण देवाचें उतर आयकतात. ह्या दिसांनी ऑनलायन मिसां चलतात. आदीं ते भाशेन आमकां मेळनासलें. आदीं आमकां गडबडीन आमी मिसाक येताले, गडबडीन आमी वयताले. देवाचें उतरूय सारकें आयकोंक मेळनासलें. आयज जाय तेन्ना वाचूंक मेळटा, आयकूंक मेळटा, पळोवंक मेळटा. युट्यूबाचेर ती चालूच आसता. आयज ह्या देवाच्या उतराची रूच वाडलेली आसा. हें देवान आमकां उतर दिलां तें पत्तें वाची नासतना तशेंच दवरून ताका परत दिवंक न्हय. ते जमनीपणाक पुरून दवरलेल्या थेव्या भाशेन न्हय तें ताचो उपयोग करूंक, तें जिविताक लावूंक तें दिल्लें आसा. इट डज नॉट वॉन्ट इट बॅक एज इट इज. देवानी उतर दिलां जाल्यार ताचो फायदो काडपाक. तें आमच्या जिविताक दिशा दिता. हें देवाचें उतर जावन आसा बुन्याद. इट इज द बेजीस ऑफ आवर क्रिश्चियन फेथ ऑर क्रिश्चियनिटी. क्रिस्ती जिविताची बुन्याद. तें ना जाल्यार आमच्या जिविताक उरत ना. आमी फुलां घालपाचें आनी वाती पेटोवपाचें क्रिस्तांव जातले हांव तें नाका. आयज जेजू आमकां सांगता सगळीं तुमी देवाचें उतर पाळटा तितलीं म्हजी. यू बिलोंग टू मी. केदें व्हडलें आमकां भाग आपणाची म्हूण सांगपाक. सांत पावलो कोरिंतकारांक बरोवनूय अशें सांगता, हांवें तुमकां परगट केलां, तुमी मानून घेतलां, थीर बावार्थान सांबाळटात त्या शुभ वर्तमानाचो तुमकां उगडास करता. तुमकां परगट केलां तशें सांबाळशात जाल्यार ताचे वरवीं तारण जातलें. यू वील हॅव साल्वेशन. ताचे वरवीं तारण जातलें. हें उतर सांबाळशात जाल्यार. म्हणटकूच हें उतर बेश्टेंच सादें उतर न्हय, तें आमकां तारण दिता, साल्वेशन. तें आमकां बोरवासो दिता, तें आमचें मार्गदर्शन आमकां दिता. It redirects our journey towards the path which leads us to God.
तर ह्याच देवाच्या उतराची अपुरबाय करूया. जेजूची भाव भयण आवय आमी ह्या उतर पाडून जिविताक लावून आमी जावंक वावरुया. भुरग्यांकूय तेंच आमी शिकोवया. उतर तुझे सोमिया जिवीत उजवाडायता. उतर तुझे दुनिया जिवी सुफळ कोरता. देवीक तुझे उतर चिद्दीवून आयकोता. मोगाळ तुझे उतर भक्तीन सदां पाळटा. सासणीक जिवीत दिवचे उतर भोवमोगाचे. ओत्मीकतान बागोवचे उतर सोमया तुझे. देवीक उतर तुझे चिद्दीवून आयकोता. मोगाळ तुझे उतर भक्तीन सदां पाळटा. देवाचें उतर चित दिवन आयकुया, भक्तीन तें पाडुया. जेजूच्या कुटुंबाचे वांगडी आमी सासणांक जावं वावरुया. हेंच देणें भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालून मागुया. पेटुनीच्या बेलार गीत गावया. C15 पेज नंबर 34. देवाउतो आमी घेतला ताका आमी साबाब दिला. साबाब जावनी जिविताचो मोगान केल्ले भेटूनीचो. बापा तुझे उतर मानता. मोगान तुका जिवीत भोगता. बापा तुझे उतर मानता. मोगान तुका जिवीत भोगता. म्हज्या बापाणी तो म्हजें तुमचें बलिदानसोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्विस्पोर मानून घेवंक. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां तूं आतां घडोवन दितलोय म्हूण आमी बावार्थान सत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळो सो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. आमची काळ जावं बहरूया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय वर्षी आमी करूंक पावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सुर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू तुजे सोवे आमी जियेता भोंवता आनी आसां आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. वगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें पयलें फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक
आमी बोरवाशान रावता त्या पासत आतां देव तुतां बराबर तुजे वशापांचे पोदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणी उंडो घेतलो, गादीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोटुया. Soumia Jezu तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी गो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापाक आनीक सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडी मुखामोड पळोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची मिसाची भेट पळयतल्यांची आनी मिसाचे भेटेर मागलां तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. देवाचें उतर बळिश्ट, देवाचें उतर जिवें, देवाचें उतर सुडसुडीत, देवाचें उतर बोरवासो दिवपी, जिविताची दिशा बदलूंक आदार दिवपी.
व्हडल्या व्हडल्या मनशांक ताणें दिल्या. लिओ टॉल्स्टॉय सांसपतालो संवसारांत, कांय मेळोंक ना, सायन्सीन ताका कांय दिलें ना, फिलॉसॉफीनूय कांय दिलें ना ताका. फकत दिलो तो म्हळ्यार नथिंगनेस. सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स म्हळ्यार सगळ्या वस्तूंनी एक ऊब आसा, वर्सां वयता वयता ती सोंपता. हें जिवीत न्हय आमचें. हो परवांसो दितलें आनी जियोंक शिकयतलें. तेंच देवाचें उतर आमकां. ह्याच देवाच्या उतराची आपुरबाय तांचे भाशेन आमी करून आमचें जिवीत सर्गीचे दिशेन फुडें व्हरूंक मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तालनेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या जिणेक आमी बोरवांशान वत्रेकता, तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. शुभ वर्तमान बरी खबर मानून घेयात. जिवीत बदलात म्हणून आपलो प्रसंग सुरू करतलो देवाचो पूत. हो उतरूच जिवें उतर जावन आयलो. हेंच उतर आयकूंक, नियाळूंक आनी जिविताक लावूंक आमकां आपयल्लीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिलो कूड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. तुज्यो आज्ञा आमी जतनायेन सांबाळच्यो म्हूण तुवें फरमायले. तुजे नेम, तुजें उतर पाळच्या मार्गार आमची पावलां थीर आसून दी सर्वेश्वरा.
प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें संस्कारांनी तूं आमकां दिताय तो नवो जीव आनी बोहळ दिताय. आमचे वस्कोतायेक लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमच्या जिविताचे चालींत आमी बोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. देवाचें उतर वाचूंक नियाळूंक आयकूंक आनी जिविताक लावूंक जेजूच्या कुटुंबाचे वांगडी जावंक स्वर्गा राजाचे दायी जावंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. ही भाग्यवंता ही भाग्यवंता सांत आंतोन सांतांतून भोगतांमोदे भोगतांमोदे भोव बोल्या भोव बल्या आनी मोवाळा आनी मोवाडा त्या उलोवपाच्या त्या उलोवपाच्या मोगापासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या त्या तुज्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणापासो शेगुणापासो आनी सावरोन आनी आसलेल्या सावरून आसलेल्या मोगापासो मोगापासो जो पेल्या सोवे जोपेल्या तुवें दाखयलोय. तुवें दाखयलोय. फावो जाले फावो जाले तुका तुका ते देणे ते देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचे मिलाग्री करचे ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या बरी च्या पुरी आनी कोणूच भोगता आनी कोणूच भोगता दिले ना. दिले ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराक मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आनी तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूंक उच्चारूंक तें उतर तें उतर गरजेवंतांचे गोरजेवंतांची मागणे आयकूंक मागणे आयकूंक उपोत्र्यांक उपोत्र्या सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी तुजे सोवे तुजे सवे केन्नाच केन्ना निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. परत्यो मेळत. दुकान चडपडटल्या सोवे चडपडटल्या सवे तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरताले. चुरचुरतालें. दुखोवलोल्या दुखोवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यान मेल्ल्यांक पुऱ्या तुवें जिवे केले. जिवे केले. ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेजो कोरिनेजो तसली वस्त तसली वस्त नासली. नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातो पेल्याचें तूं पेल्याचें आनी कोनिश्टाय पडोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगोर ताका आदार दिल्या बगोर तुज्यान रावनेजो रावनेजो आसली. आसलें. ती रावोन ती रावून ह्या नियाळांनी नियाळांनी आनी तुजे मागणे तुजे मागणे देव आतांय देवाताय पोवूस फळादीक फळादीक म्हूण जाणा जावन मुंजाना जावं हांव दिमेर पडलां. हांव दिलेर पडला तुजे इमाची मुखार तुजे माझी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान सगळ्या विश्वासान म्हज्या काळजाच्या माझ्या काळजाच्या तुका प्रार्थना प्रार्थना करता. करता कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज. चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागतां हांव मागता की वस्त ती वस्त म्हाका मेळूंक म्हाका मेलूंक एके एके मिलाग्रीची मिलाग्रीची बऱ्यान बऱ्यान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तरी तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विश्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय तूं वळतलो नाही तूं तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी जो ह्या ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच उतरान तुज्या एकाच उतरान वडांतल्यो व्हड वडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाडा भोगता आनी मोगाडा भोगता सांत आंतोन सांतांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दोयाळ दोयाल आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच एकूच उतर उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत जो दादोसतालो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे बेगीन खेळूंक खेळूंक तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक फळ मेळूंक उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतले. उपकारांत रावतले. आमीन. आमीन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान वरी एक रुपयान बोलोले सर्वेश्वर तुजे टाय आसा वस्त्रां भितर तूं सुदोय आनी सुदोय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भाग्योन मरी देवाची माई आमा पापयां खातीर नेत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आदान सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राज्यवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सात हातुनीचे विनवणेचो पदवीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Santoni Bokta Priyashi Kuricha Tuja